Sivullo hariklo Kitnas morati sona Udya vaina charupa Chitai amchi sangi Papa aradhan tuka Jesu aradhan tuka Atmya aradhan tuka Mahima triye deva Stuti mahima Baba Stuti mahima Jesu Povitratmya mahima Stuti mahima Baba Stuti mahima Jesu Povitratmya mahima Alleluia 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 Aradan tuka Jesu glam Jesu Mahima tuka Jesu stuti tuka Jesu Che tuka Jesu nitam tuka Jesu Arsitam tuka Jesu Alleluia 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगाला सुम्या पुंड्यारो पार खरस हजाराच्या आमच्या सुम्या आमच्या सदवंदारा आम्ही तुका नमस्कार करता दिंबियन पडून आम्ही तुका नमस्कार करता तुझे आराधन आम्ही करता तुझी स्तुती आम्ही गायता तुवें केल्लें बरेंपण आमी वळखून घेता मगळा सुम्या ह्या पवित्र वेळार तुजे संगत्या वेळ करसूंक तुजे संगी आमचे कश्ट वांटून घेवंक तुजे थंय आमच्या जिविताचो शेवट सोडूंक आमकां आदार दी मगळा सुम्या तुझ्या पुनर्जिवनपणाच्या काळार आमी आसा पुनर्जिवन जाल्लो तूं भियेल्ल्या निराश जाल्ल्या त्या अपोस्तलांक परत परत दिश्टीक पडोवन तांकां तुवें धैर्य दिलें तांचे संगत तूं जेवलोय तांचे संगत तुवें उंडो मोडलोय आनी तुवें तांकां वर्तें देणें बसयलें आनी तें देणें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें देणें बेगीनच आमी तुज्या सर्गोवरणाची परब आचरण करता ताजे उपरांत पेंतेकॉस्त पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब आचरण करता मोकळा सुम्या अशें जावन आराधनांत वेळ करशीत आसतना तुवें बसयलेलें तें पवित्र आत्म्याचें देणें जोडूंक आमकां फोव कर तो धैर्याचो आत्मो तो समजोनेचो आत्मो तो जनवायेचो आत्मो तो देवबिरांतीचो आत्मो तो कुरपेचो आत्मो आमचेर पेटय हो पवित्र आत्मो आमचेर देवून येवून दी मोगळा सुम्या जशें पेंतेकॉस्ताच्या दिसा उज्याच्या जिबेर पार तुज्या अपोस्तलांचेर देवून आयलो आनी भियेल्ल्या कंगाल जाल्ल्या त्या अपोस्तलांक नव्या स्पिरितान भरलो तेच बरी आमचेरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून दी आमची काळजां पेटय आमचे निरासपण पेटोवन उडोवन बरवशान आमकां भर धैर्यान आमकां भर आमच्या जिविताक नवो अर्थ दी पवित्र आत्म्याच्या सख्तेन बरोवन तुका साक्ष दिवंक तुजें उतर प्रगट करूंक तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक नवी बळ नवी घटाय आमकां दी मोगला सुम्या तुका आमी आराधन करता तुका आमी महिमा गायता
तुका आमी स्तुती करता तुका जावं मान महिमा होगलाप आता आनी सदां सर्वदा आमेन. दायकन बसया. मगाच्या भावान आनी भयणीनो आयच्या मिसा वेळार पयल्या वासाप आसा अपूर्व अशें पयल्या वासाप आनी हांगासर एक विशेष आजाप सांव पावलो आनी सिलासाच्या जिवितांत घडचें. पावलो आनी सिलास जेजूची शुभ वार्ता प्रगट करतात धैर्यान आनी थंयसर ताका विरोध पण मेळटा. ताका धरतात छाटयांनी मारतात मारून बडयतात आनी ह्या दुखी मध्ये तांकां जैलांत घालतात बंदेंत घालतात. पूण पावलो आनी सिलास पवित्र आत्म्याच्या सक्त्यान भरलेले हे व्यक्ती निराशी जायनात रडोन बसनात कित्याक आमकां कश्ट म्हणून ते दुखा गळयनात मगर सोम्या खातीर आमकां बगूंक मेळ्ळें म्हणून व्हडा संतोशान भरतात. आनी मोद्यान राहत बंदिवान त्या बंदेसालाची राखण करून आसात. थंयसर बंदेसालाक भीक घाला सांकलेनी रेवड घाला आनी असल्या एका वातावरणांत पावलो आनी सिलास मोद्याने राती देवाचें उतर म्हणटा दमदची कृत्या पुस्तक 16 वळ सुमार मोद्याने राती पावलो आनी सिलास मागणें करीत देवाची स्तुती गावन आसले. सक्कड उरले बंदिवान न्हिदोन आसले जाल्यार हे व्हड ताळ्यान देवाची स्तुती गावन आसले मागणें करनासले. आनी कितें घडलें विशेष गाजाप घडलें. एका दिसाने कठीण भुंय कांपणी जाली बंदेसालाची बुन्यादच हाल्ली दरवाटे सक्कड उक्ते जाले आनी बंदिवानाच्यो सांकली तुटून पडल्यो. कोणाक पुरा बांदून घाले सांकलेनी सक्कड सांकली तुटून पडल्यो. मागण्याचे बळ देवाक स्तुती गावन आसलेल्या वेळार पवित्र आत्म्याची सकत थंयसर देवून आयली आनी एक व्हडा छाप थंयसर जाले. कोण पुरा बंदेंत आसले तांकां सक्कडांक सुटका मेळ्ळी. देवाक महिमा गायलेले वरवीं देवाची स्तुती गायलेले वरवीं व्हडलें आछाप थंयसर घडलें. आनी उपरांत आमी पळयता तो बंदिवान तो राखवली करसो सगळो भियेता आपणाकच जीवघात करूंक पळयता कित्याक फाल्यां सकाळीं ते सोर धांवले जाल्यार हो जबाबदार. आनी पावल म्हणटा भियेनाका धांवनाका आमी कोणी धांवन वचोंक ना. आनी तो विचारता आमी कितें करीत जाय आमी कितें करीत जाय भियान कामता तो म्हणटा कांय करची गरज ना. जेजू क्रिस्ताक तुजो सोमी आनी तुजो देव म्हूण मानून घे. सोम्या जेजूचेर बाबार्थ दवर तूं आनी तुजें सगळें घराणें बचाव जातलें. आनी त्याच राती सांब पावल ताका उदकान पवित्र स्नान दिता भावार्थ स्विकार करता जेजूचो फाटला उदार जाता. कसल्याय कश्टांच्या संदिग्ध दुखाच्या परिस्थितीं सयत देवाक महिमा गायलेले वरवीं देवाची स्तुती गायलेले वरवीं व्हड एक आछाप थंयसर घडटा. पवित्र आत्मा थंयसर देवून येता नवसान थंयसर जाता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी सोम्या हुजीर आसा आनी हांगासर आमी आयलो उद्देश सोम्याक महिमा गावंक सोम्याक स्तुती गावंक सोम्याक अर्गां दिवंक. आमी निरंतर सोम्याक अर्गां दिल्ले वरवीं सोम्या स्तुती गायलेले वरवीं कसली पुरा बदलावण मनशाक बदलूंक जायना तसली वस्त देव साध्य जायशें करता. आनी तेंच घडलें पावल आनी सिलासाच्या जिवितांत. तर पावल आनी सिलासाच्या जिवितांत आजांबा केल्लो सोमी आमी सोम्याची स्तुती गायलेल्या वेळार आमच्या जिवितांत सोमी बरें करतलो महिमा हाडटलो आनी आजांबा करतलो. तर हो वेळ सोम्याक अर्गां दिवया सोम्याची स्तुती गावया अशें जावन पेंतेकोस्ताच्या येण्याक आमी तयाराय करून आसा. त्या वेळार विशेष जावन पवित्र आत्म्या मारिफात आमकां लाभलेल्या बरेपणा खातीर क्रिंदादीच्या पवित्र आत्म्याक तिसऱ्या व्यक्तीक आमी अर्गां दिवया. तुमची जबाब हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता. तुमची जबाब हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता. हे पवित्र आत्म्या आमची काळजां
तुझ्या दैवीक हजरपणानं भरल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता आमच्या जिवितांत दुबाव आयलेल्या वेळार आमकां मार्गदर्शन दिल्ल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितांत दूख आनी बेजार आयलेल्या वेळार बुजवून आमकां पाटयलेल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या तुझ्या कृपेन आमकां भरून पवित्र आनी भावार्थी जिवीत जिवंक आमकां आदार दिल्ल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितांत आमी अस्कत जाता आसतना आमकां तुजें बोल दिल्ल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या पवित्र सभेंत वावर करूंक तुज्या सात देण्यांनी आमकां भरल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या तुजी शांती आमच्या काळजांत वतल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितांत काळोख आयलेल्या वेळार तुजो उस्वाड तुवें फांकयलेल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या आमकां मागोवंक कशें कळीत नासलेल्या वेळार आमकां मागोवंक तुवें शिकयलेल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या आमकां जेजूच्या लागीं ओडल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या आमचें तें वस्ती करून देवाची पवित्र मंदिरां तुवें आमकां केल्ल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या तुज्या कृपेन आमचें जिवीत रुपांतर केल्ल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या तुज्या मोगान आमकां गुण केल्ल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या आमच्या काळजांत तुजो बरवसो नव्यान पेटयलेल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या पाताक रडून चिनी बदलूंक तुवें आमकां बोल दिल्ल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या कसल्या कश्टांत जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आमकां आदार दिल्ल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या ह्या संसाराचें रूप तुवें बदललेल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या आमकां सगळ्यांक एक फिरगस कुटाम जावन एका मोनाची एका काळजाची जावन एकवटांत जियोंक आदार दिल्ल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्याच्या सथान आनी नितीन आमकां चलोवंक आदार दिल्ल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या क्रिस्तांतय आमकां नवी रचना केल्ल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या आमचें तें सदांच वस्ती केल्ल्या खातीर हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता हे पवित्र आत्म्या पवित्र स्नानाच्या आनी क्रिस्मच्या सक्रामेंतांत आमचें तें येवन आमचें तें सदांच बिडार करच्या पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गां दिता त्या कारण आमी उबी रावया पवित्र आत्म्या मुखांतर पवित्र आत्म्यान आमच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर सुम्यान केल्ल्या बरेपणा खातीर अर्गां दिवया आनी सुम्याची स्तुती आमी करूया आमी सोम्या करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबार्या सांगता पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबार्या मुसायेता देवाचे मागणे आयकता मुसायेता देवाचे मागणे आयकता देखून अर्गांता तासस ना उपकारता सोबावुड्या देखून अर्गांता तासस ना उपकारता सोबावुड्या अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेताचे आमी गितां गाव्या
अर्गा दिव्या आम्ही सौम्य करसिया महिमेकाची आम्ही गीता गाव्या इस्रायला सो देव खंडिती दारा सांगता इस्रायला सो देव खंडिती दारा विस्तार परचेक ताच्या केदी साडीना विस्तार परचेक ताच्या केदी साडीना देखून अर्गाता कासस ताससना करता सोबावुड्या देखून अर्गाता कासस ताससना करता सोबावुड्या अर्गा दिव्या आम्ही सौम्य करसिया महिमेकाची आम्ही गीता गाव्या अर्गा दिव्या आम्ही सौम्य करसिया महिमेकाची आम्ही गीता गाव्या तासो विश्वासी मो सस्ताक तक्ता सांगता तासो विश्वासी मो सस्ताक तक्ता आमकां आपयलोलो सोमी आमकां सांबाळटा आमकां आपयलोलो सोमी आमकां सांबाळटा देखून अर्गाता तासस ताससना करता सोबावुड्या देखून अर्गाता तासस ताससना करता सोबावुड्या अर्गा दिव्या आम्ही सौम्य करसिया महिमेकाची आम्ही गीता गाव्या अर्गा दिव्या आम्ही सौम्य करसिया महिमेकाची आम्ही गीता गाव्या हालेलुया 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 अर्गा तुका सम्या उगला तुका सम्या वंदिता तुका अर्गा तुका अर्गा तुका नमः तुका सम्या स्तुति तुका सम्या वंदिता तुका सम्या वर्षिता तुका सम्या हालेलुया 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 अर्गा तुका सम्या जिस उगला तुका सम्या जिस महिमा तुका सम्या जिस स्तुति तुका सम्या जिस हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवाचे उतर आमी आयकुया. सर्वेस्पर तुमचे सुवे आसूं. तुमच्या ईश्वरी आसूं. जो हांव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका ईश्वम्या. जेजू म्हणालो तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो. तोच तो स्वताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना ताका वळखय ना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे संगाता आनी तुमचे थंय तो रावता. हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव चियेता देखून तुमी चियेतल्यात. हांव म्हज्या बापा थंय तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हूण त्या दिसा तुमी समजतल्यात. म्हजे उपादेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता. जो कोण म्हजो मोग करता ताजो म्हजो बाप मोग करतलो. हांवूय ताजो मोग करतलो. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. तो म्हजो बाप ताजो मोग करता आनी आमी दोगी ताजेशी येवन ताजे थंय वस्ती करतले. हांव म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर पाळिना. तुमी आयकतात तें उतर म्हजें न्हय बगार म्हाका पाठयल्या त्या बापाचें.
देवाचे उदर हे वगणी तुका क्रिस्ता क्रिस्ता दया करना बसा. क्रिस्त दे मुगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी पेंतेकोस्ताक तयाराय करून आसा आनी ह्या वेळार पवित्र आत्म्या विशांत थोडे समजोनी पवित्र आत्म्याच्या येण्याक आमी कशी तयाराय करूंक जाय आनी पवित्र आत्मो आमकां कितें करता ह्या विशयांत थोडे आमी नियाळ करया. मुखाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक पवित्र आत्मो लाभला. पवित्र स्नानाच्या सक्रामेंतांत आनी उपरांत क्रिस्माच्या वाथिरावणेच्या सक्रामेंतांत आनी देखून हर एक फावटी आमी पेंतेकोस्ताची परब आचरण करता आसतना तसो पवित्र आत्मो परत नव्यान आमचेर देवून येवूं दी आनी आमकां नव्या स्पिरितान भरोवन दी म्हूण आमी मागुया. मुखाच्या भाव भयणीनो, पवित्र आत्मो कसो वावर करता. आमी देवा बापाचे चित्र वा रूप सोडयतना एका प्रायवंत आबाचे पिंत्र सोडयता. धवे केस, धवे खाड, कित्याक म्हळ्यार बाबा कोणें पळयलो ना देवा बापाक तो मनीस जावन, देखून आमी एक संकेत जावन वापरता. जेजू क्रिस्त मनीस जाला देखून जेजूक मनशा रुपी आमी जायती इमाजी रुपां आमी पळयता. जेजूचे इमाज आसा कुर्सार सुद्दां आनी बरो गवळी आनी कितें जायती इमाज्यो आसात, कित्याक जेजू मनीस जावन ह्या संवसार आयिल्लो. पूण पवित्र आत्मो ताका रूप ना, कित्याक तो आत्मो. देखून पवित्र आत्म्याक मस्त संकेत आसात. आमी सदां वचून वापरचे एकच संकेत पारवो, कित्याक म्हळ्यार जेजूक स्नान दितना पारव्या रुपार पवित्र आत्मो देवून आयलो. पूण तो एक संकेत मात्र न्ही, मस्त संकेत आसात. पुजाचे जीब एक संकेत, तेल आनी एक संकेत, हात आनी एक संकेत, आनी मोड ते आनी एक संकेत. अशे दुसरे दुसरे संकेत पवित्र आत्म्याक वापरतात. कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक निर्दिश्ट रूप ना. आतांच्या भाशेंत समजोवचें जाल्यार पवित्र आत्मा म्हळ्यार एक वायफाय आसलेले बरी. आतां आमच्या घरांनी वायफाय आसा. वायफाय नासल्यार आमकां कळटा घरांनी इंटरनेट काही चलना, व्हिडिओ चलना, वॉट्सॅप चलना, फेसबूक चलना, काही चलना. पूण वायफाय आसल्यार वा मोबायलांत इंटरनेट आसल्यार मात्र सगळे कनेक्टेड. पूण वायफाय कोणें पळयल्लें ना. वायफायचें मशीन आसा, हॉटस्पॉट वा डिवायस आसा, पूण ते वेव्स आमकां दिसना, आमच्या दोळ्यांक दिसना, पूण ते काम करता. आनी ते चालू आसतना आमकां मेसेज धाडूंक जाता, व्हिडिओ पळोवंक जाता, कॉल्स करूंक जाता, सगळें चलता. मुखाच्या भाव भयणीनो, पवित्र आत्मो तसो इनविजिबल, आमकां दिसना, मिस्टिरियस, मिस्तेराबरीत, आनी तो आमचे मदें वावर करता, भावार्थ्या मदें वावर करता, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरलेल्या मदें तो वावर करता. आनी पवित्र आत्म्याची देणी सक्तेन भरलेल्या ते विशेष जावन वावर करता. हर एका सक्रामेंतांत वावर करता. पळया की एक याजाक काणी के वेळार आयिल्लो उंडो आनी वायन आमी कातार खायता. उंडो आनी वायन बाबा तुका भेटयता. तेंचो कुंभाराच्या वेळार म्हणटा क्रिस्ताची कूड. पळया की त्या 5-10-15 मिनटां भितर तो उंडो आनी वायन आसलो जेजूची कूड रगत जावन बदलली. एका भुरग्याच्या तकलेक उदक वचून हांव तुका पवित्र स्नान दिता म्हणटाना तो पवित्र आत्मो थंयसर देवून येता, भुरग्याक भावार्थ लाभता. क्रिस्माच्या वेळार एक बिसाईब तेल कपलार गुरसाचो गुरू काडटा, ताका ती रावणी लाभता. एका दियोकोनाक, एका तरणाट्याक बिसाईब हाताक तेल मागता, ओर्द दिता, तो पाद्र्याव जावन बदलता. तो मरता वर एक पाद्र्या बदता. पळया की पवित्र आत्मो ताका संपूर्ण बदलून सोडता. ओर्दीच्या पयले आनी ओर्दीच्या उपरांत तो दुसरोच मनीस. काजराच्या सक्रामेंतांत एक तरणाट एक तरणाटी दोन घरांत धांवन, दोन कुटुंबां धांवन आल्तारी मुखार येतात. ह्या जागा मुखार साक्ष दितात. पवित्र आत्मो थंयसर देवून येता. व्हंकल आनी न्हवरो जावन, घोव आनी बायल जावन, पती आनी पतीन जावन भायर वतात. मगर तो बांद कोणेंय तुटोंक ना. देखून पळया की आमी म्हणटा क्रिस्तांवांक, कातोलिकाक डायवोर्स म्हणलें ना. आसल्यार एनलमेंट मात्र, एनलमेंट आनी डायवोर्स एकच न्हय, ताचो अर्थ दुसरोच आसा. देखून कोणें देवान सांगाता हाडला, देवान जोडिला, ते मनशान मोडिनाये. कित्याक पवित्र आत्म्यान ती मोर मारल्या, ती मोर कोणेंय काडूंक जायना. एक फावटी पवित्र स्नान दिल्लें कोणेंय पुसून काडूंक जायना. तो धर्म सांडून गेल्यार ती मोर तशीच आसता. देखून मुखाच्या भाव भयणीनो, ते पवित्र आत्म्याचें काम आमच्या दोळ्यांक दिसना, आमच्या दोळ्यांक दिसना. देखून मुखाच्या भाव भयणीनो, पवित्र आत्म्याचें मिसांव कितें? सोम्या जेजून
ह्या संवसाराक आयिल्लो 2 मिसांव घेवन. जेजूचे मिसांव 2 मिसांव. पयले मिसांव सोडवण्याचे मिसांव, जो हांव वांजेल 3रो स्वर 16वी वळ. जेजू म्हणटा, देवाचे उतर म्हणटा, देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडलो, कित्याक ताका सत्मंतल्याक सोडवण मेळच्याक. कोणेय नाश जावंक नजो, पातकांत नाश जावंक नजो. आदाव आनी एवेच्या पातका वरवीं संवसाराक मरण आयलें, देखून मनशान सासनाक मरोंक नजो, सासनाक नाश जावंक नजो म्हणून त्या पातकांतली त्या मरणांतली सुटका दिवंक जेजू आयलो. देखून पयलें काम सोम्याचे ह्या संवसाराक येवन पातकांत हांव सुटका दिवचें. देखून जेजू कुर्सार मरता, आपल्या जिवाचें बलिदान भेटयता. पूण तें मात्र न्हय, ते हाफ अर्दे 50%. दुसरें आसा, सोमी आमकां आयलो ह्या संवसारी आमकां पवित्र करूंक आनी आमकां पवित्र करच्याक तो एक मजतदार दिता. देखून जेजू म्हणटा हेचे सुवार्थेंत, हांव तुमकां अनाथा बरी सोन वचना, हांव तुमकां निर्गातिका बरी सोन वचना, हांव तुमकां ऑर्फन जावन सोन वचना, हांव तुमकां आत्मो धाडटलो, पवित्र आत्मो धाडटलो. तो तुमकां सगळें शिकयतलो. आनी जेजू कितें नांव ताका दिता? एक मजतदार. इंग्लिशांत एडवोकेट म्हणलो शब्द वापरला, लॉयर म्हणून अर्थ. तुमी कोर्टाक गेल्यार ती कळीत ना. तुमी जर कोर्टाक गेले जाल्यार तुमकां कळिता. तुमकां कोर्टान केस झुजोवंक तुमकां जात दिना, आमकां जाणवायना ती. आमी एका लॉयराक धरता आनी आमची केस ताजे लागीं सांगता, तो आमचे खातीर झुजता आनी आमी जिखचे बरी पळयता. जेजू कितें म्हणटा? तो पवित्र आत्मो एका एडवोकेटा बरी, एका लॉयरा बरी, मजतदार, मजत दिवचो व्यक्ती जावन आमच्या जिवितांत वावर करता. देखून तुमी म्हणटा, हांव तुमकां अनाथा बरे सोन वचना, बगार तुमकां एक नवो आत्मो, नवो सकत तुमकां दिता. म्हाका भाव भयणीनो, तो पवित्र आत्म्याचो उल्लेख पवित्र पुस्तकांत पयले फावटी आमकां आयकूंक मेळचे. पवित्र पुस्तकाच्या पयल्या पुस्तकांत, उत्पत्ती पुस्तकांत पयल्या वस्वरांत 2ऱ्या वळींतच आमी वाचता की हो संवसार रस्त्या त्या संदर्भार देवाचे उतर म्हणटा, वारें वाजतालें, वारें वाजतालें. आनी तें वारें जावन आसलो पवित्र आत्मा. देखून वारें पवित्र आत्मा संकेत. आनी तो हो शब्द कितें वापरला? रुहा. देखून आमी मस्त पटी कांतारांत आयकता, पवित्र रुहा. रुहा म्हळ्यार पवित्र आत्मो, पवित्र वारें. आनी तो पवित्र आत्मा संकेत. आनी थंयसर पवित्र वारें वाजतलें. आनी देव म्हणटा थंयसर उजवाड जावं. देवाचो शब्द थंयसर पयले फावटी आयकूंक मेळटा, उजवाड जावं. म्हळ्यार देवाचो शब्द आनी देवाचो आत्मो, देवाचो 2रो जन, देवाचो 3रो जन सांगाता वावर करतना संवसार थंयसर रसन जावन येता. देवाचो शब्द, देवाचो आत्मो, थंयसर नवी सृश्टी रचन जाता, संवसार उदेवन येता, उजवाड जाता, सगळ्या मनशाक थंयसर उपजोवन येता. देखून पवित्र आत्मो जावन आसा, पवित्र वारें हे संवसार रचनेच्या आरंभारच आसलें. देखून पवित्र आत्मो जावन आसा जिविताचें वारें. आमच्या जिवितांत तें वालता. आनी हे पवित्र आत्म्याचें वारें वालता आसतना थंयसर बदलावण जाता, नवी रचना रचून येता. दुसऱ्यान मुखाच्या भाव भयणीनो, पवित्र आत्म्याचें काम कितें? पवित्र आत्म्याचें काम आमकां खंयसर वाट ना, एक नवी वाट उक्ती करता. वाट कसली? चलोन वेचीकी न्हय. बगार जिवितांत अडकळ येता आसतना कसली एक अडकळ आसूं दी, ती अडकळ नपयस करून एक नवी वाट उक्ती करता. पवित्र पुस्तकांत एक उल्लेख आसा. निर्गमन पुस्तकांत 14व्या वस्वरांत आमी जाणाव, इस्रायलाची परसा इजिप्तांत बंदीवान आसली. देवाच्या त्या विशेष महिमेन म्हणले बरी, विविध खरगां धाडून म्हणले बरी, इजिप्ताच्या इस्रायल परचेक सुटका लाभता. आनी बसयलेल्या गांवांक पयन करतना तांबड्या दर्याच्या कुशीक येवन पावतात. आनी थंयसर मुखार दर्यो, फाटल्यान इजिप्ताचें सैन्य एका व्हड कश्टान ते शिरकातात. आनी ह्या वेळार लोक देवाक उलो मारता आनी म्हणटा, आमकां कित्याक नाश करूंक सोदताय?
आनी ह्या वेळार देवाचे उतर मयशेक येता आनी म्हणटा मयशे लागीं तुजी बेतकाटी उबार आनी ह्या वेळार हांव दर्यो 2 वांटे करतलो आनी एक व्हडलें वारें थंयसर येतलें तें वारें दर्यो 2 वांटे करतले आनी एक नवी वाट थंयसर उपजतली तें जावन आसलें दैवीक वारें पवित्र आत्म्याचें वारें थंयसर येता दर्यो 2 वांटे करता इस्रायल परजेक मुखार वचोंक आदार जाता देखून मुखाच्या भाव भयणीनो पवित्र आत्म्याचें काम तें की आमच्या जिवितांत कसली एक संदिग्ध परिस्थिती येता नाय आमी पवित्र आत्म्या लागीं मागोवंक जाय तो पवित्र आत्मो कसलो दर्यो 2 वांटे केल्लो आमच्या जिवितांत आमचे व्हड व्हड सागर व्हड व्हड दर्यो सयत वांटे करून नवे वाट नवे जिवीत आमकां दिवंक शकता देखून मुखाच्या भाव भयणीनो हो पवित्र आत्मो आमकां देवान दिला पवित्रपणे जियोंक सांबाळ म्हणटा तुमी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हणून तुमी नेनांत गी देवाचो पवित्र आत्मा आमचे थंय वस्ती करता देखून आमचें जिवीत देवाच्या कुरपेन जियोंक पवित्र आत्म्याचे सक्तेन आमी बरोवन आमकां पवित्र आत्मा चलोवन व्हरता जायते फावटी एक चिंता अशें आसा की आमी पवित्रपणे जियेल्यार देवाक मानवण चलोवन जियेल्यार देव आमकां पवित्र आत्मो दिता आमी पवित्र पुस्तक सारक्या रितीन वाचलो जाल्यार तें चिंतप सारकें न्ही सारकें चिंतप कितें सारकें चिंतप कितें म्हळ्यार हांवें बरें जिवीत जियेल्ल्याक देवान पवित्र आत्मो आमचो दिवचो न्ही बागार आमी बरें जिवीत जियोवच्या खातीर देवान आमकां पवित्र आत्मो दिवचो आनी एका साद्या भाशेन सांगचें जाल्यार एकलो स्पोर्ट्स पर्सन खेळगाडी धांवचो जावंक पुरो वा खेळचो जावंक पुरो ताका बरें करून धांवोंक वा बऱ्या तरान खेळोंक जावंक पुरो फुटबॉल वा क्रिकेट आनी खंयचोय खेळ ताणें बुस्ट काणके जाय पडटा ग्लुकोज काणके जाय पडटा वा टॉनीक काणके जाय पडटा एक आण गेल्ले वरवीं ताका ताचो खेळ बऱ्यान खेळोंक वेगान धांवोंक ताका आदार जाता धांवल्या उपरांत ताका कोणी टॉनीक दिनात दिल्यार प्रेजर ना खेळ्ळ्या उपरांत टॉनिकाची गरज ना पूण बऱ्या तरान ताची सकत संपूर्ण वापरूंक ताका बुस्टाची बऱ्या खाणाची गरज आसा पवित्र आत्म्याचें काम तें मोगाच्या भाव भयणी उडास आमी दवरया आमी भाग्यवंतपणे जियेल्ल्या खातीर देव आमकां पवित्र आत्मो दिना बागार आमी भाग्यवंतपणे जियोंक देवान आमकां पवित्र आत्मो दिला देखून पळया की पवित्र स्नान आमकां ल्हान आसतनाच दिला आमकां समजोवन येवच्या पयलेच पवित्र आत्मो आमकां दिला कित्याक आमी वाडोवन येता आसतना तें पवित्रपण पवित्र स्नानांत मेळिल्लें आमी जियोंक पाळूंक कृपेन बरोवंक आमकां आदार देखून मोगाच्या भाव भयणीनो आमी मागया तो पवित्र आत्मो सदांच आमचे ते देवोन येवं दी आमकां कृपेन बरोवन दी आमकां सक्तेन बरोवन दी म्हणून देखून उबी रावया आनी पवित्र आत्म्याक मागोवन पवित्र आत्म्याक आमी गीत गावया Bravo, o swart tu
दयकर आमी थिंबी घालया म्हज्या भाव भयणीनो थोडो वेळ उरलेलो आसा ह्या वेळार विशेष जावन पवित्र आत्म्या लागीं मागया पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये आमकां तुज्या धेन्यानी बर आमकां तुज्या सख्तेन बर पवित्र पुस्तकांत सांब पावलोन गलांतकारांक बरयल्या पत्रांत वाक्य 22 आनी 23 वळ पवित्र आत्म्याच्या धेन्या विशांत सांब पावल म्हणटा पवित्र आत्म्याची फळां विशांत पवित्र आत्म्याची फळां ही मोग संतोष समाधान सोंसणीकाय दयाळाय बरेंपण विश्वासीपण बोळेपण स्वादमन जावन आसात पवित्र आत्म्याची देणी ही फळां आमचें जिवीत पवित्र आत्म्याच्या फळांनी भरून दी आमकां जाय आसलें समाधान आमकां जाय आसलें संतोष आमच्या जिवितांत जाय आसलें विश्वासीपण आमच्या जिवितांत जाय आसली सोंसणीकाय मोग करूंक जाय आसली कृपा बळेपणान जिवंक जाय असो आदार पवित्र आत्म्या तुज्या फळांनी आमचें जिवीत नेटय आमचें जिवीत सोबय तुज्या आत्म्यान बरोवन जियोंक आमकां शिकय पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये दोळे आमी धांबया आमचो उजवो हात आमच्या अर्द्याचेर दवरया विशेष जावन पवित्र आत्म्या लागीं मागया हांवें एक मागणें म्हणटा आसतना तें मागणें तुमचें जावन करून घेयात आनी विशेष जावन पवित्र आत्म्या लागीं विशेष कृपे देण्या खातीर आमी मागया मौनपणी तुमचेतल्याक मागा हांव ही मागणी म्हणटा आसतना पवित्र आत्मो आमचेर देवून येवून दी म्हूण विशेष जावन आमी मागया हे पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवून ये आमकां तुज्या मोगान बर आमकां तुज्या शांतेंत बर हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये तुज्या मोगाच्या उज्यान आमची काळजां पेटय पवित्र आत्म्या म्हाका तुज्या सथान चलय हांवें घेवचे हर एक निर्धार तुज्या जानवायेन बरोवंक ते निर्धार घेवंक म्हाका आदार दी हे पवित्र आत्म्या सोम्याची खुशी जाणा जावंक जाय आसची समजणी जानवाय म्हाका दी हे पवित्र आत्म्या देवाचे दैवीक वारें आमचें तें तुजें वारें वाळय तुज्या दैवीक वाऱ्यान आमचें जिवीत नवसरणेन बर हे पवित्र आत्म्या आमकां नव्या सक्तेन बर सताक साक्ष दिवंक आमकां सखत दे हे पवित्र आत्म्या संवसाराचें रूप तूं नवें कर हे पवित्र आत्म्या आमकां मागोवंक कशें कळीत नासलेल्या वेळार मागोवंक आमकां आदार दी काळजाच्या प्रामाणीकपणान मागोवंक आमकां आदार दी हे पवित्र आत्म्या दी म्हाका तुजो संतोष आज आनी आतां सदां सर्वदा पवित्र आत्म्या त्रिदादी देवा थंय एकवटांत जियोंक जाय अशी कृपा म्हाका दी हे पवित्र आत्म्या म्हजें काळीज रुपांतर कर मोगाचें एक आयदान जावन म्हजें जिवीत तूं बदली हे पवित्र आत्म्या दी म्हाका तुजें धैर्य तुजो ताळो आयकोंक सोम्याचें उतर आयकोंक पवित्र आत्म्या तुज्या देण्याचो पावस म्हजेर वत पवित्र आत्म्या कृपा म्हाका दी कोमोक म्हाका खर पेल्याच्या कुमकेक हांवें पावोंक हे बुजवण दारा पवित्र आत्म्या म्हज्या कश्टा वेळार म्हाका बुजवण दी म्हज्या कुटुंबांत हांवें जियेत आसतना तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी मोग करून म्हाका आदार दी म्हजी चिंतना म्हजी कृत्यां म्हजें उलोवणें हर एक तुज्या सक्तेन करूंक म्हाका आदार दी हे पवित्र आत्म्या म्हजें कुटुंब म्हजी समुदाय म्हजी फिरगज तुज्या एकवटांत आनी शांतींत बांदून हाडूंक म्हाका तुजे हातेर कर हे पवित्र आत्म्या तुज्या फळांनी म्हजें जिवीत नेटय म्हजें काळीज तुज्या थाळ्याक आयकोंकचें तें भोळ ते खुशी म्हाका दी पवित्र आत्म्या चलय आतां आनी सदां सर्वदा हे पवित्र आत्म्या तुज्या दैवीक हजरपणान म्हजें जिवीत बर हे पवित्र आत्म्या रुपांतर कर म्हजें जिवीत
म्हाका संपूर्ण कर, म्हाका बळवंत कर, म्हाका भावार्थांत घट कर, म्हज्या दुबावांत म्हाका बरवसो दी, म्हज्या कश्टांत म्हाका समाध दी, म्हज्या निरासपणांत म्हाका संगात दी. पवित्र आत्म्या हर एक संगत म्हज्या जिवितांत नव्यान तूं बदलून हाड. हे पवित्र आत्म्या देव म्हजेर बर म्हाका कृपेन, बर म्हाका सक्तेन. हे पवित्र आत्म्या म्हजेर देवून ये. हे पवित्र आत्म्या म्हजेर देवून ये. सगळी आमची मागणी सम्याक भेटून दिवया. सगळो जेजूक समर्प्या. गीत आमी गावया. सगळं जेजू समर्पिता कुशन सरहा ओप्सिता सदा स्मोकन ताचे पाती ताचे तय आमची येता सम्याक आमी भेटून दिल्यान सम्याक आमी समर्पण दिवया. आनी हे सक्रामेंताचे आशिर्वाद आमी घेता आसतना तसो पवित्र आत्मो आमकां संपूर्ण तरा नवी करून दी, कृपेन बरोवन दी, आशिर्वादान बरोवन दी. आनी सम्याच्या उतरा प्रमाणे जियोंक जाय आसली सगळी कृपे देणी आमकां दिवून दी म्हूण मागून त्या व्हडा सक्रामेंता गीत आमी गावया. व्हडा सक्रामेंता सक्रामेंता काल तुज्या कश्टां सोगडा सोय आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच समचे ते आमी बगय सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन.
संत अंतोनीच्या पांयान थळमेंगस रसांव ताच्या मरिफात देवान आमचेर उतरल्या सर्व कृपे दिना खातीर बेसवां खातीर तसो आमी उपकार बावडया आमचे उपकारी म्हण ताचे ती आमी दाखोवया सर्गी बापान आमचेर उतरल्या सर्व बेसवां खातीर अर्घां दिवन सांगता म्हणया अर्घां तुका सोम्या जेसू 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 आमचो नामान संत अंतोनी पाठवून सांगता म्हणया म्हज्या काळजांत तुका नमान ये संत अंतोनी हजार पडी तुका नमान तूं जावन विज्ञर पलंगण देव कुर्चयचे जेजू आनी तुजे थंय तुज्या सरपीक बापा सांप्रांत कसो भोव कालतो आनी भोव अजपाचो पूत जावन तूं भागी जावन आसाय उगड्यास कर ह्या जपाच्या संता आपल्या गरजान तुका उरलो मरल्या कोणाकच घुमोवंक आनी बुजवण तुवें इन्कार करूंक नाय उडास कर तुमकुर पेन ग्रेस आनी जेजू बळटाचो महामोगोचो इश्ट जाल्ल्या निमती किरपा तिडेन थंय काण घेवन आनी म्हजे मागणे निर्फळ जावचें ना म्हण खंडीत जाणा जावन तुजो आदार हांव सोदतां हे सांत अंतोनी अजपाच्या संता गरजेवंच्या आदारा म्हाकाय तुजी कुमोक जाय गरजेचा ह्या उपकाराची आतां मौनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आमी मागया विविध तेसांवां घेवन विविध गरजो घेवन आमी हांगासर आसांव जावं पुरो आमचे कडेन सबार आनी मागोवंक सांगलां हेरांनी मागोवंक सांगलां तांचो उडास आमी काडया तांच्यो गरजो कितें आसात ते संत अंतोनी मरिफा सर्गे बापाक भेटून दिवया या आमच्या गरजांनी तसो आदार मागोवन सांगता म्हणया देखून ह्या म्हज्या गरजेन म्हाका बुजय आनी इतल्या पातयेन हांवें मागचो उपकार म्हाका दी उपकार म्हाका मेळटच तुज्या दुर्बळांच्या ग्रासार कांयपणी काणीक दिता म्हूण उतार दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी म्हाका आशिर्वाद दी आमेन ही वर्त्या संत अंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं अणवारा देवसर आनी सर तरेची वचची बिळा पळय सरता म्हूण उडास कर तुझे मरिपात पिडेक काम भलायकी मेळटा उचमळ दर्यो थंड जातात बंदिवणची सांगली तुटून पडतात तोंडे उठून चलतात कुरडे पळयतात केपे आयकतात मणे उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा तुजे वरी आपाय ग्रसन पंचतात आनी आमच्या गरजांक पावताय तुजे दवर तुजे कुमोक आमी मागतां आमी मागतां ते सर आमकां जोड दिव तुजी पवित्र संवसारा दाखय आमीन संत अंतोनी आमी बसत विनंती कर क्रिस्तच्या बसवण्याक आमी पोवचोमच्या खातीर प्रार्थया सर्वेस्परा ससनाच्या देवा तुवें पद्वाच्या भगवंत अंतोनीक खऱ्या पावर तसो हुशार प्रसंगदार आनी गरजेच्या काळांत असलेल्यांचो तिरास्रो करून दिलो ताचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं हे सगळ्या आमच्या गरजां आनी ताची मजत आमकां मेळो आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवनान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमीन सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालो आमीन Angliang beriang pauta, kita sanggah
sangkling to formaitai anliang pangliang beriang pauta kitay sanliang da kundita lana bodang buzon darta deriang sangkling to formaitai anliang pangliang beriang pauta kitay sanliang da kundita lana